मोगाच्या भावा भयणानो, तुमकां सगल्यांक ह्या 7वें नोवेनान माई मोगाचो येवकार. पवित्र क्रुसाचे कुडीन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतले बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सोत मानता देवाक, स्वर्गाक आनी पृथ्वीचेर उरनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समालो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सूर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें जिव्या मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येव तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. वैगुती मारे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. वैगुती मारे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. वैगुती मारे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदाकाल आमेन. आयच्या दिसाक नियाळुया संतोसाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर बोडव्या गब्रेलान आंकवार मरे खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन ती कुरपेस जाली. आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक बरीं तत्वां शिकोवन बाबातान आकारून हाडूंक ह्या कुटांत मागुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दया आसा उस्तरा मोदी तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बघेवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दया आसा उस्तरा मोदी तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बघेवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दया आसा उस्तरा मोदी तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बघेवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दया आसा उस्तरा मोदी तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बघेवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दया आसा उस्तरा मोदी तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बघेवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां आमकोडाच्या उज्यांतले वर स्वर्गार सगळे वतम्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो मिस्तेर आंकवार मरे कुर्बेस्त आसतना सांता इसाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करून गेली आनी तिचे थंय रावली 3 म्हयने. राजकारबार चलयतल्यांनी स्वतान आनी नितीन वावरूंक तांचे पासत ह्या गुटांत मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायण्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दया आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज येसू बागेते मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शिताय आसा उसऱ्यामध्ये ती सदो आणि सदोय तुझो पूजेसू भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या उच्यांतले वर्सरकार सगळे आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो मस्तेर आंकवार मरे बाळका जेसूक वेल्या शहरान करवाच्या गोट्यान मोसाती मोते पोसूस जाली. भुरगीं ऑनलायन शिक्षण घेतात तेन्ना फावो जातोल्या सवलतींचो बरो उपयोग करून तांचे पासत ह्या गुटांत मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्येत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदे तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उच्यांतले वर्सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो मस्तेर आंकवार मरेन बाळका जेसूक वेलो आनी भेटेलो दे तेंपलान आनी दिलो ताका सांसिमावाच्या हातान. सगल्या शिक्षकांक बरी भलायकी आनी बोड दी म्हूण ह्या गुटांत मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं,
तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपतो गिरायस आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका. पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदयचो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलली सर्वेस बोर्ड जेताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांकाल आमेन. अमच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोडाच्या उज्यांतले वर सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर पोरबेच्या दिसाक साडल्या उपरांत 3 दिसांनी बाळूक जेजू देव तेंपलांत मेवलो. अनाथ आश्रमांनी आनी जाणट्यांच्या घरांनी पिढीवंतांची सेवा कोत्तल्या मादर ट्रिजाच्या सिस्टऱ्यां पासत ह्या गुटांत मागुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस बोर्ड तुजे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवंत मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस बोर्ड तुजे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवंत मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस बोर्ड तुजे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदय तुजो पोचीस. भाग्यवंत मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तरा मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूर जेजू भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तरा मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूर जेजू भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तरा मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूर जेजू भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तरा मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूर जेजू भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तरा मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूर जेजू भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तरा मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूर जेजू भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तरा मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूर जेजू भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे जेजू बोगोस आमकां निवारे आमकां एमकोडाच्या उज्यांतले व्हड सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक नमान राणे काकलो तुजे माये तूच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुकाच्या कोंडात उस्काड सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थता आमचे दयाल शरातिनी तुजी काकलुतची नदर घाल तूं कोनवाले आनी मोगाल तुलोब आंकवार मारे ह्या परदेसा उपरांत जपू जेजू आमकां दाखय भाग्यवो देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बासायला ते आमकां फावो जावच्याक महिमा बाप्पा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सुरवातीक आमी गायन घेवया E1 पेज नंबर 1 E1 Amen.
बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीन आमेन. आमच्या बापाची आनी आमच्या सोरवंडारा जेजूची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयचो विशय मारे भाशेन बाबाताचे आकारणेन वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणे आमी गोवाय. कुटुंब जावन आसा मुळावी शाळा बाबाताची, जंय आमी आमच्या बाबाताची आकारणी कोत्ता. मारिया सैमानूस बाबाताची अस्तुरी जावन आसली देखून तिच्या बाबाताक इनाम कसो देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावंक वेंचून काडली. मारयेन जेजूक जल्माक हाडलो खरो, पूण आपल्या बाबाताची आकारणी चालूच दवरली. जेजूक तिणें खासगी अणभवलो, बाबाताची समजणी घेतली आनी एकसुरपणान शिसांक गवाय जाली. तर आमी आमच्या बाबाताची आकारणी करूंक मारयेच्या पांयाचो बसून तिची दैवीक जाणवाय अणभवया, समजणी घेवया आनी मेळ्ळोली शिकून जिवन हवाय जावया. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमची भावार्थाची आकारणी देवाचे खुशी प्रमाणे करूंक ना देखून ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी दवरुया. आनी देवाचेच काकलुतीक उलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनयभरात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. मुखाच्या बाबा भयणांनो, आमच्यो गोरजो आमी बाबा मुखार दवरुया. आयज कोलकाताच्या भाग्योन तेरेजाची आमी परब समरुमता. तिणी कोरण्यांतल्यान देवाचो मोग परगटलो. आमी ओकोण भावार्थाची जावन कोरण्यांतल्यान मोग वांटोवंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसान मागून घेवया. तशेंच आयज आमी टिचर्स डे समरुमता. सगल्या टिचरींनी देवाच्या मोगाची हात्यार जावंक मागुया. आयज जायतीं जाणां आपलो वाडदीस हो हेर समरमण्यो समरमता. तांचो उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या मोकाळ बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी
भाग्यो निती आंकवार मारे आमी आयज मान दिताना हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सुडय आनी सासणाचो संतोष भोगोवंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्यवत पावलोन तिमोथाक बरयलोले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या न्हू हें तुका बरोवच्या वेळार हांव तुजेशी वेगींच येतलो म्हूण रावता. पूण म्हाका लांबाय जायत जाल्यार देवाच्या कुटुंबांत मुणगे स्वताच्या खांबो आनी बुन्याद जावन आसलेल्या जिव्या देवाच्या पवित्र सोबेत कशे भाशेन चलचें तें तुवें जाणो जावचें. दुबावावेन व्हड जावन आसा गूट धर्माचो कुडीन तो दिश्टी पडलो सोत म्हूण आत्म्यान देखलो. देवदूतांनी पळयलो विदेशांक परगट जालो. संवसारान मानून घेतलो वैभवान सोडून व्हेलो. देवाचे उतोरे. देवाचे बरोवकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळे म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवाजता. सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. ताचेर संतोसतात तांणी ती नियाळची. जबाब सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. मोहिमेवोन देवान केलें तें सगळें लोकलोकीत पडजोलीत ताचें प्रमाणीकपण बाळटा तोखता सदांकाल. आपल्या विजमेताचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पूर माये मोगाचो आनी काकलुतीन भरलेलो. जबाब सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. आपली भक्ती करतल्यांक तो जीव खावंक दिता. आपलो करार सदांच मनान दवरता. राष्ट्राचें दायज आपल्या परजेच्या हातांत घालून आपले कर्तृत्वाचे तिका बोल दाखयता. जबाब सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. उद्गाराक उबी रावया. गायन घेवया B9. आमी चवथो श्लोक गायतले. B9. सर्वेस्पराक सूय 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 सूय. सर्वेस्पराक सूय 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 सूय. सर्वेस्पराक सूय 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 सूय. सर्वेस्पराक सूय सूय. कुरी बाबोय कुशी सुकली जुवेक मोठा रावल्यार आमी कितले बरे कितले बरे कितले सोबीत सोबीत. सर्वेस्पराक सूय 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 सूय. सर्वेस्पराक सूय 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 सूय. सर्वेस्पराक सूय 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 सूय. सर्वेस्पराक सूय सूय. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी भाव भयण पावून सोल्ली. लोकांची केट आसली देखून ताचे सोशी तांकां लागीं येवंक
जायना जालें. कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर रावता आनी तुका पळोवंक सोदता. पूण ताणें जाप दिवन म्हटलें, देवाचें उतर आयकता आनी पाळटा ती म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय मारये भाशेन भावार्थाचे आकारणेन वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गोबाय. मोगाच्यानो, आमची मुळावी दोतोन आमकां शिकयता देवाक सोदूंक, जाणा जावंक, मोग करूंक आनी सदांकाळ ताच्या सांगात आसूं. टू सीक हिम, टू नो हिम, टू लव हिम एंड टू बी विथ हिम ऑलवेज. हाचेर आमचें लक्ष घालुया. आमी कशे भाशेन देवाक जाणा जावंक पावता काय? कुटुंबान आमच्या काळजान भावार्थाच्या बियांची वोपणी जाता. थंय आमची आवय बापूय मुळावी दोतोन आनी तत्वां मूल्यां आमकां शिकयता. उपरांत याज्ञीक आनी देव संदेशकारां फावो ती माती आनी सारें घालता. भावार्थान तीर जावंक आमकां आदार दिता. पूण तिरावणी संस्कार उपरांत ह्या झाडाक वो भावार्थाची कोण जतनाय घेता काय? कोण तांकां फावो तें उदक घालता काय? कित्याक काजरा वेळार आनी भुरग्यांच्या बावतिजमा वेळार आमी शिकोवणी घेता. पूण ह्या वेळार घेता ती शिकोवण ओलायता ती मेडी हो पेज कितलो तेंप घेवंक पावतली? कित्याक इतली अंतर? वाय देर इज सो मच ऑफ गॅप? क्रिस्मातावन लोकनीक संस्कारा मेरेन वाय देर इज गॅप? हाचो स्वभाव आमकां घोडी दुसऱ्या मुद्द्यान मेळत. देवाक सोदूंक, टू सीक हिम. कित्याक जेन्ना आमच्या भुरग्यांक आमी भावार्थाचें बी वोमता तेन्ना ते कसले मातयेर आमी रोयलां काय? खोडपे, कांट्यांनी, रस्त्याचेर वो बरे जमनीर? कित्याक पयलीं घोव बायल आनी उपरांत आवय बापूय कशी आमी कोणाची खुशी सोदताले काय? आमची वो देवाची? जरी आमची सुपोल्ली बाळकां आमकां आमच्या वासा वरवीं, आमच्या आवाजा वरवीं आनी आमच्या हात लावपा वरवीं ओळखता जाल्यार आमच्या कोरण्यांनी ती आमकां ओळखुची ना काय? तर आमच्यो कोरण्यो बऱ्यो जावं दी. आनी जरी आमी खरेपणी देवाची खोशी आमच्या जिवितान पाळूंक सोदता जाल्यार आमची भुरगीं आनी आमच्या सरभोंवतणी रावतलीं भावा भयणां देवाक सोदतलीं आनी देवाचो आशिर्वाद आशेतलीं. कित्याक मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना आमी खरेपणी देवाक सोदता तेन्ना आमी ताका समजूंक पावतल्या आनी खरी समजणी फावो जाल्या उपरांत ताचो आमी मोग करूंक पावतल्या. वी वील बी एबल टू लव हिम. पूण मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना आमी देवाक सोदिना, जाणा जायना आनी ताचो मोग करिना तेन्ना कितें जाता काय? इश्टानो, एक घोव बायल इटालीक तावन अमेरिकाक गेली. थंय तांकां एक चेडूं भुरग्याचें देणें फावो जालें. तांणी त्या भुरग्याक
क्रिस्ती भावार दिवंक ना. जेन्ना हे चेडू भुरगें लग्न जालें तेन्ना ते एका पुताक जोड दिता. ताचे आवय बापाय ताका भावार्थान वाडोवंक नासलें देखून ताच्या पुताकूय ते भावार्थ दिवंक पावना. आनी आवयन पुताक देवाची जाणवाय दिवंक ना देखून तो संवसारी जाणवाय आपणावंक लागता. तो 9 वर्सांचो आसतना ताची आवय 3 पावटी लग्न जाता. तो पिरायेन वाडटालो तसोच संवसारी जाणवाय सोदूंक लागता. आवय संवसारी खुशालकाय सोदून निराशी जाली आनी ह्या निराशीपणान ती देवाक सोदूंक पावता. पूत पातकांत जियेतालो आनी पातकाचो गुलाम जाल्लो. आवय जिविताचें बलिदान करून जिवीत न्हवसरता आनी पुता पासत मागता आनी तिच्या मागण्यांनी पुताचो सुंबोन आनी तिचो सुंबोन नातें आनी एकदां घोट करता. पूत घरा परतता आनी अशीच एक दीस ती सांगातान मागणी करता आसतना पुताक आंकवार मारयेचें दर्शन फावो जाता. आयज पूत याज्ञीक जावन कितल्याच जाणांक आपल्या जिविताची गोवायतकी दिता. आनी हो याज्ञीक जावन आसा फादर डॉनल्ड कॅलोनवी MIC. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या दिसा आमी आमच्या जिवितान कितें करुया? देवाक सोदुया, देवाक जाणा जावन घेवया, ताचो मोग करुया. तेन्नाच ताच्या आसऱ्याखाल आमी खुशालकायेन जिवूंक पावतले. दाना तोयरेच्या वेळार गायन घेवया C20 पेज नंबर 36 C20. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीत हांव सोल घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतलेल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करून आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वेशमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून
पवित्र आत्म्याचे कृपेत एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी, ताची उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती मेळून आमी तुजी स्तुती निरंतरी उच्चारता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्वर तो, स्वर्गाने संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तीच बरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोडपोर गोठुया. सुम्या जेजू तुजे मरण आमी समोरता, तुजी पुनर्जीवन म्हूण आमी परगटा. तुज्या येण्याक आमी ओंत्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सुटबणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोडसोलीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवामाई सांगाती बागयोन जुसे तिचो ती कोलकोताचे बागयोन तेरेचा बागयोन दोरमदुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी
आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां आनिवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजोर चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया D17 पेज नंबर 56. ह्या वेळार सगळीं आमी आमचे दोळे धांपुया. मोगाळा जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांनी म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटायता. तुजे सुरशिल्लो कोड सोडूंक केन्नाच म्हाका निर्मी नाका. आमेन.
प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, बागयोंत आंकवार मारेक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणेची बरी खबर परगटूंक आदार दी. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बाणसाय आनी काकोडा ह्या वाड्यान रावतल्या बाबा भयणांक आमी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांणी सेवा धर्मीक मांदावड बरे भाशेन चलयली देखून देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर सुभाम आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद देवाक सोदूं जाणा जावं ताचो मोग करूंक आनी ताचेर ताय सदां खाल रावूं क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. शेवटा गायन घेवया T56 पेज नंबर 227. T56. Soglo viswa